मगची न्हू सबारांनी चिंचे आसा प्रेसिलाक कातोलीक सभेचेर भारी राग आसा ताका ती पुरा टॉक्स घालता खंडीत ना कातोलिकाचेर म्हाका मस्त मोग आसा हांव एक तुमकां म्हणजे सपान देवान दिलें सांगूंक आशेता 23 वर्सां पयलीं रोमन कातोलीक सभेतल्यान भायर येतना म्हाका एक सपान देवान दिल्लें आसा तें सपान अशें आसा हांवें दिबिगन पास साहेबाक सावी दिवची म्हाका तें बेन दिसलें एक कुशी देव म्हणटा भायर आहे आनी कुशीन दिबिगन पास साहेबाक सावी दी हें खरें सपन गाय हांवें 7 वर्सां हें मागण्यान दवरलें आनी देवाचें उतर चड आनी चड वाचूंक सुरू केलें मगची ह्या सपनाचो अर्थ असो जावन आसा दिमी जावन आसा मागणें 20 वर्सां देवान म्हाका मोडलें बांदलें तेच्या उतराचें जाणवाय म्हाका दिली पाप साहेब जावन आसा सौर कथोलिक सभा आनी साव्य जावन आसा देवाच्या उतराचें उगडापण हें काम म्हाका देवान दिलें तुमकां सुलाभ घे म्हाका तुमकां विचारूंक आसा खंडीत सुलाभ ना देवाचो मोग आनी तुमचो मोग हें काम करूंक म्हाका उत्तेजन दिता आनी प्रेरणा दिता मगची न्हू हांव मागता तसा तुमचे गती तुमच्या सर्वसांव गतीर भायर येया कित्याक देवाच्या उतराक विरोध जो कोण आसा तो देवाच्या राजान खंडीत रिक्षो ना वसा येया खंय देवाचें उतर प्रगट करता भायर येतना जगत करा सबार बिलिवर्स चर्च आसा त्यो सगळे देवाच्यो न्ही त्या खातीर प्रत्येक आनी गुंडयेक पडो नाकात हांगा मागीर हर एक आयतारा सकाळीं 9:30 वरार आराधना आसा तशेंच मेरला पदवा सांजेर 5 ते 6 वरार मागणें आसा तुमकां सर्वांक हांव स्वागत करता देव बरें करूं.